कितें सांगपाचें दिसता तुका? माझे नाव पवन गांवकर. हांव एक विश्वजीत राणाक सांगपाक सोदता, तूं हो जो लोधा प्रोजेक्ट पळय कारापूर गांवांत हाडटा तो कोणाक लागून हाडटा आनी कोणाक सोंपोवपाक सोदता? ह्या वाड्या वयल्या भुरग्यांक, ह्या वाड्या वयल्या लोकांक? त्या वाड्याचेर तूं जाणा तांकां सपोर्टाक कोण आसा तो? कोण म्हणटा? आमचे जाणटेले म्हणटा तूं फुडें सर, आपूण तुज्या फाटल्यान आसा. आमची शांतावर्गा सायबीण त्यांच्या फुडें आसा. हेवटेन दावे सायडी भूतनाथ तांकां राखता, तेवटेन कोणगेश्वर राखता, फाटल्यान त्यांचो वाटारेश्वर आसा, ते मोदी आसा. तूं तांकां कसो सोंपयतलो? तेज्या फुडें हो गांव जो आसा कारापूर गांव, तेज्या फाटल्यान सायबीण माता आमची उबी आसा. तेज्या उपरांत तूं येदो व्हडलो प्रोजेक्ट घालो लोकांक, तूं जागो खावन त्यो कोणाक सांगिनासतना घेता. तुज्या स्वताच्या बापाय तो थंयसर 166/3 31,175 स्क्वेअर मिटर आसा, तो तूं कित्याक दिना? तो दी मरे, तुजो कापासतात तुजी. दुसरी गजाल, आमचो MLA रेमेन शेठ, तूं अख्ख्या गांवार भोंवता. आयज तूं शिरगांव आसा खंय थंय कित्याक तरी. हांव 1 ते 6 तारीख पर्यंत हॉस्पिटलांत बिचोले एडमीट आसलो. रातचे 1:30 सुमार तूं तुज्या शेजाऱ्याक पळोवपाक येयलो. हांगासर हे लोक भुरगे कोण बसल्या पळय ते तुका दिसना? तुका वर्धापन दिन जालो हांगासर, वर्धापन दिलो. ह्या लोकांक तुका देवीच्या विश्वासार तुका निवडून हाडलो. हे लोक तुजे कोणूच न्हू. इलेक्शना वखदार तूं आमच्या जाणटेल्या आवयक, जाणटेल्या बापायक, हेंकां तांकां पांयां पडपाक येता हांगासर. कारापुरान पांयां पडपाक येता. आयज तुजे भेंड मोडले सारखे धरले भेंड तुजे. तुका कोणाक पांयां पडोच नाका. हांगा येवन पळय, विचार ते भुरग्यांक, विचार कोण भुरगीं बसता तांकां. बाबा कितें जाला तुमचें, कितें जाला? तूं एकलोच फक्त तो सीएमाच्या कुस्तारूच तूं येयल्लो हांगासर. सीएमाच्या कुस्तारूच तूं निवडून येयल्लो. आनी दुसरी गजाल सांगता, बाबा विश्वजीत राणे, तुका एक रिक्वेस्ट करता. तूं हेल्थ मिनिस्टर, तुजें हेल्थ सांबाळ तूं. आनी चुकोन सुद्दां तूं केन्ना देवा कडेन माग आपूण GMCन जावन एडमीट जावं नाका म्हणून. कित्याक देवा फाटल्यान दुसरो देव जो आसा तो दोतोर, आनी तुवें दोतोरांचो इतलो छळ केल्लो आसा. कोणाची म्हण आसा पळय, सोऱ्याकारांक एकदां दोनदां त्यांच्या पोटांतलो शेळो काडलो, तिसरे फावट तांकां दोतोर मारून उडयता. ही अफवा जायत का खरें तें नुकळो. पूण तूं न्हू 24 वरां जर एडमीट उरा GMCन, तरी तुका तेच दोतोर मारून उडयतले. तेन्ना उपकार करता, तूं GMCन तरी एडमीट जावं नाका. तूं भायरूच तरी खंय वता एडमीट जा. तुजें कितें तें दुयेंस आसा तें सारकें कर. इतले उलोवन पुरो करता. तुमचें नांव कितें? पवन गांवकर. तुमी हांगासरले? हांगासलेच.